आयज पिलारचे दोंगरार जायतो लोक एकठांय जाला पाद्र आग्नेलाचो मान, पाद्र आग्नेलाक मान दिवंक. पाद्र आग्नेल एक शांतीचो मेंढरो तशें हांवें आयच्या प्रवचनान सांगलां. ताणें कांयच करूंक ना, पूण जेजू ताचे भितर आसलो, देखून जेजूचो परमोळान लोक ताच्या फाटल्यान येता. हो मनीस आमच्या गोंयांत शांती आनी सूख हाडटा आनी पिलारच्या दोंगरार जरूय जायतो लोक येता पाद्र आग्नेलाक लागून. आयच्या आमच्या संवसारांत सूख आनी शांतीची एकदम गरज आसा आनी पाद्र आग्नेलाचे मजतीन शांती, सूख आनी समाधान आमकां सगल्यांक मेळूंक हो आयज आमच्या ह्या दिसाचो हेतू म्हूण हांव मानता. देव बरें करूं. पाद्र आग्नेल आमचो गोंयचो धरती वयलो सांत आनी ते पासत ताचें जिवीत आमकां एक नमुनो. तेच भाशेन आम पिलारचो वांगडी जो बिशप जाला, पूण ह्या आमच्या पिलारच्या वांगडी सांत जाला जावपाचो आसा, ताचो म्हाका मोग आसा. खेरीत भाशेन मोग कित्याक तो घरांत रावन आपलें मिसांव केलें, रोजार, भाग्यवंतपण, पवित्रताय, लोकांक देवाचें उतराची खबर सांगून समजिकायेन, सोंसणिकायेन आनी मेल्या उपरांत पासून तो आमच्या गोंयच्या तशेंच भायल्या लोकांक आदार दिता. आमी जितलेय मिशनार आसात, संकटान आसात, केन्ना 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 एकदम गरीब लोकां मदें, जशें हांव डाल्टनगंज डायसिस गरीब लोकां मदें वावरता, तेन्ना हो भाग्यवंत रोजराच्या वेळार आमकां नमुनो, कित्याक देवा मुखार रावन, जेजू मुखार रावन तो काळजी जावन ताची बेसांव घेता आनी तीच बेसांव आमकां धाडटा. होच आशिर्वाद आमच्या सगल्या गोंयकार भावां भयणांक मागता. तुमी आमचे संस्थेक, आमच्या मिसांवांक, म्हज्या डाल्टनगंज मिसांवांक आदार दिता, तांकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.